तुम्ही हांगा पळोवपाक शकता हांगा कशें पुलीस प्रोटेक्शन आसा. पंचायतीच्या भायर आमी आतां पंचायतीन येयला. आमची आमी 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 आर टी आय घातलेली, ती आर टी आय व्हरपाक येयला. आतां सॅक्रेटरी सद्द्या हांगा ना, सो तेकाच रावला आमी. पूण हांगा तुमी पळयता, हांगा मातशें फुडें वचत जाल्यार सगळो आख्खो गांव रस्त्याचेर येयल्लो आसा. आपलो कामां धंदे सोडून आतां कितले दीस जाले, लोक येतात हांगा पंचायती कडेन डिमांड करतात, आन्सर दी आन्सर दी आन्सर दी, रिप्लाय दी. पूण हांगा कोण रिप्लाय दिना, कित्याक हांगा तुमी जाणा कशी हुकूमशाही चलता आनी पंचायत कशी चलयतात. हांगा बाबा शाबा बाबाचो वडील सगळे फक्त पंचायत हांगा चलयतात आनी तेंच्या कडेन कांय जायना. तेंकां दिसता मिरामारच्यान हांगा गांव चलतलो, सत्तरी चलतले. हे पयलींचे खबरी आसले, आदल्या जमान्यातले राजेशाहीचे. ती गुलामगिरी आसली, ती हुकूमशाही आसली, ती काबार जाली. आतां ती आतां चलची ना, ह्या फुडें जर चलचीच ना जाल्यार हांगा सगळो आख्खो गांव रावला. आनी तेंकां आडोवपाक तुमी पळय दायका आपल्याच पंचायतीन येवपाक. आजून पर्यंत येदो व्हडलो मुवमेंट जाला, पूण आजून पर्यंत हांगा एक वायलंसाचो इन्सिडंट जावंक ना, एकदांय हांगा वायलंस जावंक ना, मारामारी जावंक ना, कांय जावंक ना. इतले पीसफूल हो प्रोटेस्ट जाता, आजून लोक पेशन्स काडून आसा. तरी पूण हांगा तुमी पळयता हांगा कितले हांगा पुलीस हाडून प्रोटेक्शन दवरला. आपल्याच गांवान आपल्याच पंचायतीन येवपाक आयज आमच्या गोंयान आयज ही परिस्थिती येयल्ली आसा. गोंयकारांक राखपाक, गोंयकारांक आडोवपाक आयज हो पुलीस फोर्स. मडगांव काल मर्डर जालो, मडगांव काल मर्डर जालो एका गोंयकाराचो, एका मायग्रंटान मर्डर केलो. तेन्ना होम मिनिस्ट्री खंय आसता? आयज गोंयान कितलेशे रेप जाता, गाडयो चोरता, फ्लॅट चोरता, एटीएमां चोरता. होम मिनिस्टर आसा खंय? आतां म्हण तो कोरोना जावन घरा न्हिदला, पूण हेच्या पयलीं होम मिनिस्टर आसा खंय? हांगा ड्रग्साच्यो पार्ट्यो चलता, रेव पार्ट्यो चलता, व्हडली व्हडली कनेक्शन. सुशांत सिंग राजपूता पासून कनेक्शन गोंयान पावले. गोंय ड्रग्स म्हणून हे दाखयतात, गोंयांत सेक्स प्रोस्टिट्यूट सगळें दाखयतात. तें हें करपाक, गोंयांत इतले इल्लिगेलिटीज चलतात तें करपाक हो फोर्स कित्याक यूज करिना होम मिनिस्टर? हो फोर्स फक्त आमी पुलिसांक हांगा ब्लेम करपाक येवंक ना, आनी ब्लेम करचेय बी ना, बिकॉज ते फॉलो करता ऑर्डर. कलेक्टराची ऑर्डर ना जाल्यार तेंची कितें आसता, तेंची कोणाची ऑर्डर, होम मिनिस्टराची ऑर्डर नाल्या आनी कोणाची ती ऑर्डर जी येता ती तशें ते वागता. पूण तेंकां तेंच्या वांगडा कित्याक ड्युटी? तेंकां तेंचो जो फोर्स आसा, जो पुलीस फोर्स आसा, तो हे मायग्रंट एक्टिविटीचेर, हे मायग्रंट बिजनेसाचेर कित्याक यूज करिना? आयज जर हे केल्ले तेंच्यांनी जाल्यार गोंयान आयज आमचे मर्डर जावचे नासले. दिसा दीस इन डे लायफ गोंयान एक मर्डर जाता. एमएलए थंयचो वोट बँक प्रोटेक्ट करीत आसा, दिगंबर कामतीन थंय कितलेशेच वोट बँक प्रोटेक्ट करीत आसा, तो कांयच उलयना. आतां फाल्यां तो म्हणटलो ती आपली वोट बँक न्हू, जाल्यार तुजी जर वोट बँक न्हू जाल्यार दिगंबर कामतीन ही सगळी वोट बँक जी आसा मोती डोंगरार क्रिएट केल्ली आसा, नाजाल्यार आनीक आख्या मडगांवच्या एरियेन क्रिएट केल्ली आसा हावजींग बोर्डान जाल्यार आनीक खंय, जाल्यार ती वोट बँक तेणी कॅन्सल करून दाखोवपाची. आयज तुमी फक्त आनी फक्त वोट बँकाच्या नांवान गोंयकारांचे आयज तुमी खून करपाक पावले, गोंयकारांचो मर्डर करपाक तुमी पावले. वोट बँक प्रोटेक्ट करून तुमी आमचे पयलीं जॉब घेतले, आमचे जागे घेतले, आमचे रायट्स घेतले, आमची नांवां घेतले, पूण आयज तुमी आमचो जीव घेवपाक फुडें सरले. आयज ही परिस्थिती जाता, फाल्यां तुमी घरांत येवन मारतले आमकां, तुमची दादागिरी जातली. आयज कांदोळ्यांतले आराडी म्हणून एक जागो आसा, गोंयकार वचपाक भियात. आतां दादागिरी पळयात तेंची कितें, ती जुवारी नगर आसा, म्हापसा फुकट नगर आसा, चिमला आसा. सो हे झोपटपट्टे आनी हे इल्लिगल स्लम्स क्रिएट करपी आमचे जे आमदार आसा आनी हांकां सपोर्ट जो आसा हो 40 जाणांचो आसा. किंवां कोणूच काय उलोवपाक सुद्दां, किंवां प्रत्येक जाणान आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 ते 4 ते 5 हजार वोट बँक मिनिमम, तेच्या वयरूच आसा थोडे कडेन 10 हजार 12 हजार वोट बँक क्रिएट करून दवरले. सो एकट्याक कोणाक कितें म्हणा, जाल्यार तेंची जी मायग्रंट कॉम्युनिटी आसा ती कॉम्युनिटी तेंकां वोट घालची ना हो तेंकां भंय आसा. म्हणजे तेंकां गोंयकारांचे पडलेले ना, तेंकां गोंयकारांचो जे वोटींग आसा, गोंयकार जे तेंकां वोट घालता हे तेंकां पडलेले ना. तेंकां पडला फक्त मायग्रंट वोट बँक. पूण हे खंय तरी फुलस्टॉप जावपाक जाय, खंय तरी बंद जावपाक जाय. आयज हांगा म्हण हे मेळावली, ह्या मुळेली, ह्या पंचायत एरियेन चड मायग्रंट्स ना. पूण जर आय आय टी येयली जाल्यार हांगा मायग्रंट्स येतले. हांगा सोसायटीचे प्रॉपर्टी जात, रियल इस्टेटा ओपन जातले, भायले लोक हांगा जागे घेतले, हांगा स्लम्स क्रिएट जातले. मागीर लोक भाड्याक जागे दिवपाक चालू करतले, भाड्याक दिवन मागीर ते तेंची घरां आपल्या नांवार करतले. फाल्यां मागीर तेच जी परिस्थिती हांगा कलंगूट बागान आल्या, आनी खंय खंय जाला, जे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, आमचे बोमा आसा, पुणे आसा, त्या गांवांनी जशी जाला, लोकांक चेडवांक बायलांक थंय फ्रीदी चलपाक मेळना रस्त्याचेर.
आज सांचे मायग्रंट येता लेबर वर्क येता सगळो सगळो लेबर येता आणि ते रस्त्यार रावतात सोरो पितात मस्ती करतात त्यांच्यानी आप आपले एरियाज डेजिग्नेट करून दवरलेले आसा म्हणजे लोक गोंयकार पासून म्हणटा ते एरियान आम्ही वचपाचे ना म्हणून आज ही देशच त्यांच्यानी केल्ली आसा हो फियर फॅक्टर गोंयकारांच्या मनान केल्लो आसा आज ते गोंयान येयले काम करपाक आज आमचो गोंयकारांचो फियर तेंकां आसपाक जाय आसलो गांवांत कशें वागपाक जाय आसलें तुम्ही येयला रावला काम करता बरें आसा पूण तुम्ही ते आमचें काम चोरलात तें ओके पूण तुम्ही येवन गांवांत दादागिरी करतात आमचो गांव तुम्ही हातीन घेवपाक सोदतात तशें जावपाक जायनासलें आनी हें जाता न्ही हें खंय ना खंय तरी बंद हें जावपाकूच जाय हें जर बंद जावंक ना जाल्यार सगळें काबारतलें का मेन कोण रिस्पॉन्सिबल आसा एमएलए मिनिस्टर ते आसात सामको मेन कोण आसा जाल्यार त्या वॉर्डाचो पंच मेंबर प्रत्येक वॉर्डान खंयचो मायग्रंट येवन वोटींग कार्ड करपाक जाय रेशन कार्ड करपाक जाय कोण थंय इल्लिगल बांदता हें सगळें पंच मेंबरान पळोवपाक जाय आसता पूण आमचे जे पंच मेंबर आसा थोडे गांव हांव तेंकां सॅल्यूट करता म्हाका दिसता एक 100 10-15 जाण आसतले ज्यांच्यानी आपले वॉर्ड राखला आसतले आपले गांव राखला आसतले तेंकां सगळ्यांक तेंकां सॅल्यूट करता हांव तेंकां रिस्पेक्ट करता जेन्ना आमी हे पंच आनी सरपंचांक जेन्ना कितें म्हणटा हे तेंच्यांनी प्लीज नोट करचे ते आपल्या मनाक लावन घेवचे न्हू जे कोण बरें काम करता ते खुबशे आमकां मेसेज करता खूब जाणांक आमी मेळटा खूब जाण आमकां इनसायट दिता डिटेल्स दिता सो तेंकां आमी थँक्यू म्हणटा तेंकां रिस्पेक्टूय करता सो ते जेंकां आमी कितें म्हणटा पळय तेतून तुमी येनात आनी तुमी ते मनाक लावन घेवचे न्हू पूण हे जे पंच मेंबर आसा जे पॉलिटिकली आयज तुमी पळयतात ही बाबाची पंचायत ही किरणाची पंचायत ही दिगंबराची पंचायत ही धवळीकराची पंचायत आज अशें जाला तुमी कवळ्या पळयला थंय म्हणटा धवळीकर तो 20 जालो सरपंच आसा दादागिरी करता लोकां वांगडा थंय पंचायतीन गेल्या 3 जाली रिप्लाय करिना सो ही जी दादागिरी आसा ही लोकांनी मोडून घेवपाक जाय आयज जो ग्राम सभेन तुमकां जो रायट दिला बींग अ लोकल तुमकां जो रायट दिला तुमच्या गांवांत कितें जावपाक जाय कितें ना उलोवपाक जर तुमकां रायट दिला तर तुमी रायट तुमी घेवपाक जाय तो रायट तुमी पंचां कडेन सरपंचा कडेन दिवचो न्हू तुमच्या गांवांत आयज व्हडले व्हडले बिल्डींग्स येता आयज तुमकां उदक येनासतले पूण त्या बिल्डींगेक उदक येता आयज टँकर माफियाज गोंयान म्हणटा टँकर आयज टँकर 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 आयज सगळे टँकर्स जाल्ले आसा गोंयान आयज हे टँकर जेन्ना जातात फाल्यां ते वॉटर टेबल काडटा हांव म्हणना हांव टँकराच्या अगेन्स्ट ना पूण जर हांगा अशी परिस्थिती जाली की सगळ्या बांयांतले उदक काडून जर आमी व्हडल्या व्हडल्या सोसायटींकूच दिवपाक लागले थोडे गोंयकार सर्वाय जातले भितर टँकर बिजनसाचेर पूण बाकीच्या गोंयकारांचे कितें तेंकां उदक कोण दितलो तेंच्यो बांयो सायडीचे कोण रिचार्ज करतलो भरपूर प्रॉब्लम्स आसा एनवायरमेंटाचो प्रॉब्लम आसा आमच्या गोंयान एक आनी दोन प्रॉब्लम ना सगळे इशू आनी आमचो जो CM आसा प्रमोद सावंत हेणी एक पासून इशू आजून पर्यंत सॉल्व केलो ना एक पासून जर तेणी इशू सॉल्व केला रांपणकराचो इशू पेंडींग गार्बेज इशू पेंडींग आमचो खंयचो हेतू धर ड्रग्स सेक्स प्रोस्टिट्युशन तो इशू पेंडींग आमच्या गोंयकारांच्या जॉबाचो इशू पेंडींग कॉम्युनिटी लँड इशू पेंडींग हावजींग बोर्ड प्रोजेक्टांचो इशू पेंडींग प्रायवेट कंपनीन गोंयकारांक जॉब तेंचे कंपनीचे पोल्युशन करता तो इशू पेंडींग एक मरिना प्रोजेक्ट तो इशू पेंडींग परते आनी वयल्यान न्यू प्रोजेक्ट हाडटात सो हे सगळे इशू शेतकऱ्यांचे आमचे शेतकार रडटात शेतकऱ्यांचे जमनी पुरतात थंय लँड फिलींग जाता तेंकां उदक भरता तेंच्यांनी सगळे व्हडले व्हडले रोड करून दवरला हायवे ते मेन जे इतली वर्सांनी आमचे जे जाणट्यांनी जे सायंटिफिकली डिझायन केल्ली शेतां बितां तेंची सगळी पाट पडलेली आसा सो हे सगळे जावचे न्हू हे सगळे फुडें आनीक रिपीट जावचे न्हू तेका लागून आमी सगळ्यांनी काळजी घेवपाक जाय आमी सगळ्यांनी युनायटेड रावपाक जाय आनी ही चळवळ हे रेव्होल्युशन आमकां फुडें व्हरपाक जाय हें जर फुडें पावना ही जर चळवळ आमी फुडें व्हराना लास्ट चान्स आमच्या कडेन आसा आमी जर आयज युनायट जायना आमचे गांव आमच्या हातीन उरचें ना आमचें अस्तित्व काबार जाय आसलें परते सांगता एवरी व्हिडियोन सांगता परतुनूय सांगता कित्याक हे तकलेन वचपाक जाय तुमच्या आमच्या अस्तित्वाचेर प्रश्न येयल्लो आसा आमच्या एग्जिस्टन्साचेर प्रश्न येयल्लो आसा सो तुमी सगळ्यांनी एक रावा जशे गुळेलीचे लोक एक रावल्ले आसा तशें तुमी सगळ्यांनी एक रावचे आमी आतां रावला सद्याक लोकूय भायर आसात आमी सद्या सेक्रेटरीक रावला तो आमचो आमची RTI जी आमी घातल्या ती RTI कलेक्ट करपाक येयला अशें आमी सगळ्या पंचायतींनी RTI केला आमी मागता गोंयच्या भुरग्यां कडेन जर तुमकां तुमचे आयज आमचे भुरगे बोरयेचे भुरगे आयज सगळे बोरये शिरोडा कॉन्स्टिट्युएंसीन जितले पंचायती आहा त्या कॉन्स्टिट्युएंसीन सगळ्या पंचायतीन RTI घालपाचे ऑलरेडी स्टार्ट केल्ली आसा तेंच्यांनी पयर तुमी एक व्हिडियो पळयला आसतलो त्या व्हिडियोन तो कवळ्याचो सरपंच सांगता की आमी गार्बेज प्लांटाचेर बोरी पंचायत आनी आमी कवळ्या पंचायत मेळोन कितें तरी प्लॅन करता आनी आमी प्रपोजल घातला म्हणून आयज आमच्या भुरग्यांनी वचून थंय बोरी पंचायत हो सरपंच एक नंबर 14 तोंडार म्हणटा डिफेमेशन घालपाक जाय जाल्यार घाल
जेन्ना तो आमकां सांगता आमी ब्लॅक स्पॉट कवर केले, आमी काल ते ब्लॅक स्पॉटांचेर वचून फोटो काडले गार्बेज कलेक्ट करता म्हणून, थंय गार्बेज तशी जाल्ली, फोटो काडून मागीर जेन्ना फोटो व्हायरल जाले तेन्ना तेंच्यांनी गार्बेज काडपाक चालू केले. तो सांगता तो बोरये पंचायतीन आपूण म्हणटा, बोरये पंचायतीन आपूण आनी दोगांनी मेळून आमी हे गार्बेज प्लांट घालपाचो एक जागो आयडेंटिफाय करता आनी आमचें चालू आसा. जेन्ना भुरग्याक वचून बोरये पंचायतीन विचारले जाल्यार पंचायतीन थंय सांगता तेंकां अशें आमचें खंय डिस्कशन जावंक ना, आमचें कवळ्या पंचायती वांगडा खंयच अशें कॉमन डिस्कशन जावंक ना की खंय तरी कॉमन जागो आयडेंटिफाय करपाचो नाल्यार आनी कितें म्हणून. जाल्यार ही फोटींगपणाची आयज चल्ल्या, ती चल्ल्या हे पात्रांव भाऊ बाबा कोण कोण आमी क्रिएट करून दिल्या पळय तेंच्या जिवाचेर. आयज हे मात पासून आमी टॉलरेट करून घेवपाचें ना. आयज तुमी व्हडले व्हडले बिल्डिंगेंतलो कचरो हाडून आमकां घालतात. आमी ते दीस मागीर मुद्दाम आमी नेसाय आमचो क्लिंटन वाज म्हणून आसा तेचो जेन्ना कवळ्या पंचायती इशू जालो गार्बेज जालो, इतलो इशू हो सगळ्या पंचायतीन आसा, तेन्ना आमी थंय विजीट केले तेन्नाय आमकां डिफिकल्टीज कळ्ळे की गार्बेज कलेक्ट करपाक गोवर्मेंटा कडल्यान कसो सपोर्ट मेळना, कसो सपोर्ट मेळना. हेजे रिजन सिंपल आसतले, कित्याक हांकां इलिगल स्क्रेपयार्ड जे गांवांत भरला ते स्क्रेपयार्ड प्रोमोट करपाक जाय, कित्याक हे स्क्रेपयार्ड एक टायम तेंकां इलेक्शनाक फंडींग दिता आसतले, नाजाल्यार तेंकां आनी कितें सुट्टा आसतले वी डोंट नो. पूण एका खंयच्या तरी रिजनाक लागून ते हे जो खरे जी गायडलायन्स आसा गार्बेज कलेक्शन आनी कितें आसा ते फ्रेम करिनात, नाल्यार हांगा ते गोवर्मेंट तेंकां सपोर्ट करिना. पूण हे जावपाक जाय. आमी रेवोल्युशनरी गोवन्स तुमचे कडेन मागता, जर तुमकां कोणायकू वेस्ट मॅनेजमेंटान जर काम करपाक जाय आरजी वांगडा, आमची आतां वेस्ट मॅनेजमेंट टीम काडटले जितून आमी डिफरंट गांवभर आमी अवेरनसूय करतले गार्बेज कलेक्शन करपाक, आमी टेंडरूय आमी पंचायतीचे टेंडरूय घेतले, आमी आमच्या गोंयकारांक थंय एम्प्लॉयी करतले आनी आमचो गांव क्लीन दवरपाक आमी ट्राय करतले. जाल्यार कोणाक जर वेस्ट मॅनेजमेंटान जर काम करपाक जाय आरजी वांगडा मेळून जाल्यार तेणें प्लीज आमकां कॉन्टेक्ट करचो, आमच्या फेसबुकाचेर मॅसेज घालची, नाल्यार आमचो रेवोल्युशनरी गोवन्स @gmail.com आमचो ईमेल आय डी आसा, त्या ईमेलाचेर आमकां ईमेल करचो जर तुमकां इंट्रस्ट आसा गार्बेज मॅनेजमेंटान जाल्यार. कित्याक आमी आतां आमचो आतां नेक्स्ट लेवल प्लॅन म्हणटा आमचो प्लॅन येवपाचो आसा आनी तितून आमी डिफरंट टिम्स काडपाचे आसा, सो ते आमी आवट करतले. पूण आतां फर्स्ट जी आमकां टीम जाय ती म्हणटा ती वेस्ट मॅनेजमेंट टीम, कित्याक आमचे गांवांतले प्लास्टीक जे आसा वेट गार्बेज आसा हे कशें डिस्पोज करपाचें, कशें वाडलां तेचे डिस्पोज करून बऱ्या रितीन गांवांतल्यान भायर काडून ते खंय तरी जेचे ट्रिटमेंट जाता त्या जाग्यार व्हरून कशें पावोवपाचें, हेचेर एक मास्टर प्लॅन आमी तयार करपाचे आसा. सो ते आमकां तुमचोय सपोर्ट लागतलो, कित्याक वी आर नॉट एक्सपर्ट इन दॅट. आनी हितून कोण एक्सपर्ट आसा, क्लिंटन वाज बाबान आमकां सांगलेले आसा की तो आमकां 100% सपोर्ट करतलो ह्या हितून ह्या मुवमेंटान. आनी कोणाक जर दिसता जर तेच्या कडेन एक्सपर्टीज आसा वेस्ट मॅनेजमेंटान, तो मागीर गोंयान आसूं गोंयाच्या भायर आसूं खंयसरूय आसूं, ताका जर दिसता तो आमकां सपोर्ट करपाक शकता, नाजाल्यार हो जो मास्टर प्लॅन जो आमी करपाक जाय, मास्टर प्लॅनान जर आमकां तो आपले व्यूज नाल्यार आपले जे एक्सपर्ट व्यूज आसा ते दिवपाक जर तो रेडी आसा जाल्यार तेणी प्लीज दिवचे. आमकां जाय फाल्यां तो आमी म्हणा तो आरजी मेंबरूच आसपाक जाय, आमकां कांय ना. फाल्यां इवन तो फाल्यां जर तेचो फ्रेंड जर कोण बॉम्बे बसता नाल्यार आनी खंय बसता तो जर गार्बेज हे करता जाल्यार तेणी तेच्या फ्रेंडा कडेन उलोवन आमकां व्यूज दिवपाचे. आमकां तशें कांय ना, आमी वी आर ओपन फॉर सजेशन. आमकां तो कोणूय दिलें आमकां सजेशन जाय, कित्याक ती सजेशन्स घेवन आमकां हांगा गोंयकारांक घेवन आमकां हो प्रोजेक्ट करपाक जाय 100% गोंयकारांक घेवन. आयज कितल्याशा गांवांनी गोंयकार कचरो कलेक्ट करता गार्बेज ट्रीट करता, सो अशें ना की गोंयकार काम करिना अशें ना, फक्त आमकां गोंयकारांक एक स्टेप फुडें घेवचें पडटलें. आमचो जो कम्फर्ट झोन आसा हो कम्फर्ट झोनांच्यान भायर येवचें पडटलें. कम्फर्ट झोनांच्यान जेन्ना आमी भायर येतले तेन्ना आमचो गांव हातीन उरतलो, सगळे बिजनस हातीन उरतले, गार्बेज हे सगळे मायग्रंट येवन हे स्क्रेपयार्डा घालता गार्बेज कलेक्ट करताय पिशे न्हू. आयज ते गार्बेज म्हणले पयसो, इट्स अ बिजनस. तो बिजनस मॉडल कसो चलोवया, सगळ्यांक एम्प्लॉय करया आनी इन अ बेटर वे आमचो गांव ग्रीन दवरया. सो तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन मागता की तुमी अशेंच युनायटेड रावचे आनी गुळेरीचे लोक जे आसा ते युनायटेड आसा, तेंकां सपोर्ट दिवचो, तेंकां तेंको दिवचो, तुमी फेसबुकाचेर शेअरिंग करचे, तुमी तुमच्या फॅमिली कडेन सदांच डिस्कशन करचे हांगा कशे लोक युनायट जाला, आनी तुमी युनायट जावचे तुमचो गांव राखपाक. पॉलिटिकल डिफरन्स सोडून तुमचे रिलीजन तुमची कास्ट हे सगळें सायडीक दवरून एज अ विलेजर एज अ गोंयकार म्हणून तुमी युनायट जावन ही फायट तुमच्या गांवाची फायट फुडें व्हरची. देव बरें करूं.